सरिता आणि फ्रांसीस आसतली असली बट लोकेशन पळयता मोक्या मेळटा पळपणा फाटल्यान कसला दूर मारून येयला ते पण आमकां व्हरोंक ना तुमकां दाखयतले की प्रॉब्लम आहे एक मोठो प्रॉब्लम आसा. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. फ्रेंड्स आम्ही आता आफ्टरनून जाला सकाळ फुडें न्हू खंयच बुकिंग वचनात. आता बुकिंग चड आसना कित्याक पावसाचे म्हणजे जुनान आसा लग्न बट आता तितली आसना. आता बद्द आसतली मागीर दिवाळी बीन जावन आनी बेश्टी बारीक बारीक कितें फंक्शन्स आसा ती आसा म्हाका पूण स्कॅन्टी. सो आता आमी वयताली म्हळ्यार शॉपार वचपाचें आसलें. हांव आनी अपर्णा फाटल्यान कसलो अपर्णा खूब दिसांनी दिसला व्लॉगान आसतलें म्हळ्यार म्हाज्या वांगडा ह्या दिसांनी नाचले ते नाचले खंय तरी गेल्ले. कालच येयला पुरा टूर मारून येयला ते पण आमकां व्हरोंक ना तेणें. तेका आमी व्हरोंक नासली न्हू तांबडी सुर्ला कितें हे तांबडी सुर्ला वचपाचो प्लॅन केलो तेन्ना हे जोरान न्हिदले. सो आतां ते मातशे भोंवून येयले देवाक बीन आनी आतां बॅक टू वर्क. सो आमी आतां मातशी पिलार वयताली म्हळ्यार आमी शॉपा खातीर ग्लासाचे डोर आनी ते एंट्रन्सार ते हें आसता पळय ते सांगलेले करपाक आनी तांकां म्हळ्यार फोन करून विचारपूय परत परत बरें जायना. सो पळोवपा वयता कित्याक ऑलरेडी आतां खूब टायम जायत येयलो. आतां बेगीन जावपा जाय काम बट ती बेगीन जायना आमी कितले गेले. आतां तुमकां हांवें म्हणलेलें ते उदकाचे घेवपाचे आसा ते शॉपार वचून तुमकां दाखयतले की प्रॉब्लम एक मोठो प्रॉब्लम आसा उदका खातीर. तुमकां थंय वचूनच दाखयता. आतां सद्या आमी मातशे पिलार वचून येतात खंय डोर खंय पावला ते पळयता कित्याक ते डोर लायले जाल्यार बरें जातलें. मागीर तेजेर ती स्टिकर्स बॅनर्स ती लावंक जाय. सो मेजरमेंटा खातीर बरें जातलें. सो फ्रेंड्स आमचें अजून रेडी जावन आनी 2 दिसाचें काम आसा. आमी विचारलें आनी 2 दिसान सोमतें घालून हाडटा म्हटलें आनी सोमतें लावन दिता म्हटलें शॉपार. सो 2 more days टू गो. आनीकूय बारीक बारीक जायत उरला. मेन म्हळ्यार आमचें शॉपिंग उरलां. आतां आमी प्लॅन करतली म्हळ्यार म्हाका ही दोगांय जाय. आमी दोगांय आसा ती आसा. म्हाका विशाखा आनी अपर्णाय जाय. आमी वांगडाच हें करतली आनी सरिता आनी फ्रांसीस आसतली असली बट आतां कितें जालां बायक लागून ताका एकटें अशें भायर सरूंक मेळना. खंय वयता थंय बायक व्हरचेंच पडटा न्हू तें जाता. आनी फ्रांसीस ह्या दिसांनी शॉपारूय आसता पूण तो कसोय टायम काडून येतलो पूण हांव ताका मुद्दम डिस्टर्ब करूंक पळयना कित्याक ताका सगळें पळोवचें पडटा शॉपा वयलें. मागीर घरा कडेन कित्याक शंकर बिजी आसता सो ताका बाकीची सगळी धांवपळ जाता म्हूण हांव ताका मुद्दम तरी म्हाका ताणें सांगलेलें तुका केन्ना जाय तेन्ना सांग आमी येता. 2दा येवन गेली ती आनी मुद्दम हांव ताका लागून सांगना. सो आमीच ते दीस एक दीस करता मातशें शॉपिंग चड ना व्हडलेशें बारीक बारीक कितें गरजेचें आहा पळय तें आमी वांगडाच वयतली आनी घेतली. चलात आतां शॉपार मोक्यांचे येयली. हांव खंय मोक्या राव लोकेशन पळयता मोक्या खंय मेळटा. ओके आमी मोके सोदता. सो फ्रेंड्स आमी भोंवता कितें सोदपाक मोवळ्याच्यान भोंवता. मोवळ्या पावली मोवळ्या मरे मोळा. हां आमी गोवा वेल्लाच्यान सोदीत खंय पापाकडेन म्हणलें हांव नको. आनी आमी शेतां बितां आमची भरल्या हांवें पण हांगा भायर काडली पळय हायवेक तेकली आनी मोकेकाराक सोदता. मोके मेळना पिलो उडून. सो आमी मोके सोदूंक भोंवता. एकय मोकेकार ना. आतां आमी येयल्ली म्हळ्यार आमी एक्चुली वेर्ना सायडीच्यान बी आतां येयल्या खंय गेल्ली सो थंय खूब आसलें पूण आमकां टायम नासलो घेवपाक. आनी हांगा ह्या स्पॉटार एक रावतालोच पिलार हांगा बट तो गेलो आतां कित्याक खबर ना. गेलो आतां रावत ना तो. सो आतां मोके मेळचे ना आनी सोदपाचें ना. आतां घरा वचपाचें ना घरा न्हू शॉपार कळ्ळें मरे. सो फ्रेंड्स आमी जस्ट पावली शॉपार आनी हे पळय मोको मेळोंक ना न्हू पळय हें हाडला. सो फ्रेंड्स शॉपाच्या भायर रावला. आतां प्रॉब्लम कित्याक प्लंबर येतलो. एकदां तो येवन पळोवन गेलो म्हणजे प्रॉब्लम कितें आसा जाणा उदक घेवपाक आतां कितें सांगू ह्या शॉपान उदकाचें प्रोविजन ना पयलींच्यान पॉयंट ना. सायडीच्या शॉपांचेर आसा कॉर्नराक शॉपान मदले जाल्यार म्हाकाय तितले ते पयलीं म्हाका दिसलें की इजिली घेवपाक मेळटलें. कमिशन तर दिलें. आतां पायप आसा हांगा भायर अशें पायप हे उदकाचे पायप अशें गेला. फक्त कितें आसा तो प्लंबर म्हणटा हाडून इजिली दिता म्हळ्यार इनकमींग भितर उदक इजी येवपाक शकता वयल्यान कशेंय करून दिता बट भायर सोडपाक उदक सामकी डिफिकल्टी. फूल टायल्स
हे सगळे टायल्स बी फोडचे, सगळे टायल्स फोडचे पडटा आनी मागीर ड्रेन भायर व्हरोन परत ते सायडीक ड्रेना कडेन व्हरपाक, खळये कडेन व्हरपाक आनी डिफिकल्ट, वा टाकये कडेन व्हरपाक. भायर मागीर तो म्हणटा तूं कितें प्रोविजन करता जाल्यार तितल्याक हाडून दिता, म्हळ्यार अशें अशें इतल्याक हांगा हाडून दिता म्हणटा. अगेन तेवूय म्हाका खूब प्रॉब्लम जातलो. आतां कितें करपाचें तें कळना. आनी एक ताणें ऑप्शन जाला की टायल्स वयल्या वयर कट मारून पायप घालता आनी मागीर ते टायल्सांक जस्ट व्हायट सिमेंट जावं कितें मॅच जाता तसलें कितें करपाक जाता. सो ते विचार म्हणला ताणें. पूण एग्रीमेंटार आमचें कितें आसा, 5 वर्सां जालीं कितें जालें ऑप्शनाक परत शॉप मेळना जाल्यार आसा तशें करून दिवचें. सो हांव कन्फ्यूज आहा की कितें करूं. आनी तो म्हाका आतां व्हडलो प्रॉब्लम अरायज जाला म्हज्या मुखार. सो आतां हितूंतल्यान कितें तरी ऑप्शन काडपाक जाय. आतां पळोवया फुडें कितें जाता तें. सद्या प्लंबर येतलो आनी मेजरमेंट म्हळ्यार तो आपूण लिस्ट दिता म्हटला, सामान सगळें हाड म्हटलें. सो आयज येयल्यार पुरो. तेच अपडेट आसा. आनी ग्लासाचे डोर जावन हे नळाचे उदकाचे जाले न्हू, मागीर रोखडे म्हणजे बाकीचीं कामां फक्त हाडून दवरपाचें. सद्या हांवें सगळें सामान हाडूना मुद्दम, कित्याक कंप्लीट जावना मागीर तें क्लीन करपाक बी त्रास जाता. इतलें जालें ही 2 कामां की सगळें सामान हाडून दवरतलें आनी मागीर जाता तशें बेगीनच स्टार्टींग करपाचें. चला तर तुमी स्टेट येवन रावात, पळोवया प्लंबर कितें म्हणटा, मागीर फुडली अपडेट तुमकां दिता. या गो हसले फ्रेंड्स. आमी घरा पावली आनी जालें तें शॉपार तुमकां दाखयलें. आनी अशी खूब जाणां अशी आयडी सायडींतली नेबराक विचारता की केन्ना जातलें स्टार्ट, आजून जावना काय अशें म्हणून. सो एक कन्सर्न आहा सगळ्यांक की अशें बेगीन जावनी म्हणून. सगळीं जाणां अशीं आसा आनी जितली म्हाजी वळखीची आहा ती विचारता. सो ओके तें जालें. आनी आतां फ्रेंड्स तुमकां रोखडोच आतां एक व्हिडियो दिसतलो. सो आमी गेल्लीं म्हाजे फ्रेंडागेर. म्हाजे फ्रेंड तें मंजुशा, तेजे भावाचें लग्न आसलें. बरे पयलीं ताणें बूक केल्लें. सो मंजुशाचो मेकओवर केलो, ग्रुमाचो केलो, मातसो मेकअप आनी मातशें ताका शॉल बीन घालपाक हेल्प केलो आनी तेजी मम्मी. सो तिगांचो मेकओवर केल्लो हांवें. आनी जेन्ना हांव ग्रुमाक रेडी करतालें, हेल्प करतालें पळय न्हू, हांव थंय सामकें फनी दिसता. कित्याक तें पळयात तुमी. आनी तें अपणान म्हाका शूट केला तशें. तेणें म्हाका पोज म्हळ्यार तेणें नोट करूं ना कितें तें पळयात तुमी. आनी जशें की आतां पळय एक हें आसता, 1-2 पिक्चर्स दिसता आनी फायंड द डिफरन्स बिटवीन 2 पिक्चर्स अशें म्हणून कितें तेन्ना केन्नाय अशें पजल शेप येता पळय, तशें तुमी पळया. जेन्ना हांव ग्रुमाक रेडी करता न्ही, थंय अशें कितें आसा जितून हांव फनी दिसता, हांवें कितें केलां, कितें हें केलां तें पळया आनी म्हाका कमेंट करा. ओके. आनी होप तुमकां व्हिडिओ लायक जातलो आनी तुमचे सगळ्यांचे बेस्ट विशीस म्हाका येता. कमेंट्स खूब जाणां करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता, ब्लेसिंग्स दिता. सो थँक्यू सो मच. तुमकां लागून हांव खरेंच तुमचें खूब हें आसा, म्हळ्यार एक तुमचो खूब हात आसा. तुमकां तुमचे सपोर्टा खातीर हांव इतले फुडें पावता अशें दिसता म्हाका. बाकीच्यांचो आसा तसा. सो थँक्यू वन्स अगेन. पूण फुडलो व्हिडिओ तुमी पळयात आं. ओके.
आशिल्लो आयचो व्हिडिओ. होप तुमकां आवडला आसतलो आणि शुअरली माझे चॅनलाक तुम्ही सबस्क्राईब करा, व्हिडिओ शेअर करा, लाईक करा. मेकअपाचे कितें तुमकां डिटेल्स जाय जाल्यार कमेंट करा ऑर व्हॉट्सॲप मेसेज केल्यार जाता. माझो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्सान आसता. सो वन्स अगेन थँक्यू तुमकां. चला तर व्हिडिओ हांगाच सोंपयता. मेळुया फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय.